बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रुपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची काळजान आनी मनान उसवाडयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उसवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कल्तिकायेन आमी पातकी म्हूण देवाचे बोगसणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानतां. हांव तुजेर पाती येतां. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्याची काकूत कोर. आमेन. थोडो वेळ मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्ट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदीं आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. विस्वासान आमचे मायेक आमी उलो मारताव. तुजे आसरे काल आमी रिगताव. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराची माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगान माये, म्हाका मदत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगान माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुनियांचो साक्रमेंट घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. कोश्टां उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस फाटीं राबना जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच
हांव सासणाक भितर सोदतां ते घडयेर मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोदपोदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, जाणें मनशाकुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मायलां. आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थनाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडीं आतां आर्गां आनी आंगवण्यो. आर्गां दिताक एक घोव बायला एका भुरग्याचे देडे फावो केले म्हूण. कोवीड-19 ही पिडा बरी जाली म्हूण. ब्लड रिपोर्ट बरो मेळ्ळो म्हूण. बरें काम मेळ्ळें म्हूण. एक बरो सांगती फावो केलो म्हूण. तेंचे बरोबर आमी देवाक आर्गां दिवया शी तेणी आमकां जोड एकल्याक फावो केल्यांत. आंगवण्यो. हेरपेस पिडा बरी जावच्याक एकाचें जिवीत पोत्तून एकठांय घोव बायलांक एकठांय करूंक. एकल्याक तकलेक टुमोर जालो तो बरो जावंक. दुसऱ्याक लिव्हर कॅन्सर बरो जावच्याक. एका मनशाक बेगीन काम मेळच्याक. एकलो मनीस ICUंत वेंटिलेटराचेर आजून जिवंत आसा. दुसरे कॅन्सरची पिडा बरी जावच्याक. एक मनीस ICUंत एकदम वायट पिडेंत आसा. कुटुंबांत एकवट पोत्तून मेळच्याक. हार्ट सर्जरी बरी जावच्याक. भुरग्याचे देणे फावो जावच्याक. एक डायबेटीक मनशाक ताची नेर्वां बरी जावच्याक. हे सगळें पासत आमी मागुया आनी आमचे पासत आमचे गरजां पासत आमी मागुया. देवान आमकां मायेच्या आदारान हें बरेंपण ही पेकवणी आमकां मेळच्याक. विस्वासान नोमेनांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक. तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजें दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये, चुचुरी कोर म्हजें हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली. आसऱ्या आनी बोरवांशा पातक्याच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचें. उगड तुजें हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सोतमानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मोजो दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां
पातकाचे ताल्लेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तताप उपकार जो मागता तुजे ताय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून कोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवट आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्त्रामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती भाग्यवंत मरिये मारिये आदार दी. देवदुश्टाक सांभाळलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या माग परजे पासून जशरातीन देवाच्या मोनेरांची विनोद कर सगल्या देवाक पेटयलेल्या अस्त्र्यां पासत फाबो को तुजो आदार सगल्यांक जे मागता तुजो सासणांचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोणतीनी. प्रार्थुया हे सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजापांच्या रूपकाराक आमी मान दितांव आनी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फॉल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu, pois mon corpa morcor oriam, cine costoriam, por mai ustorata, or sola moi necha, sambal muso. Sognay tamboy nako, sorgisas ng tusmogani, onot pasolaka. एक लहान प्रवचन आम्ही ऐकूया. मोगाळ भाव भयणीनो, फुडल्या आयतारा दीस वता जेजू रायाची दोबाचीक परब. जेन्ना आमी ओळखून घेता जेजू वता राजा सगल्या संवसाराचो. त्या दिसा आमी गुळास कोत्ता हो संवसार जे आमी जियेता एका दिसा सोंपतलो. त्याच्या आदी जो आमी जायतीं जाणां सोंपतलींत, पूण हाका संवसार सोंपले उपरांत देव सगळे मनशांची जोडटी कोत्तलो.
वैभवान तूं येतलो आमची जोडटी करूंक. आयलो आमचे मदें खालती कायेन. गरीब तूं जल्मलो. गरीब मनीस देखून ताणें देवाचें उतर परगट केलें. पूण एका दिसा तेका आपोस्तलांचे बरोबर पेद्रू, जुआंव आनी याकोब हांचे मुखार आपलें देवपण ताणें उक्तें केलें. जेन्ना ताची कूड सुर्यपुरी जाली, ताच्या आंगोसरां दोबींक फूल जाली आनी देवाची पदवी तांकां दिसली. तोच जेजू येतलो जोटी करूंक त्या निमाणे दिसा. एक राजा म्हूण जायती फावटी आमी जेजूक न्हेसयता भांगराच्या कापडांनी. भांगराचें कोरोव सगळें भांगराचें. हें म्हणटा संवसार मनशाचें चिंतप. देव व्हडले वस्तूंनी वटपणां दाखयतलो हे भायले वस्तूंनी. पूण जेजू येतलो आमचे मदें आपले गायलेले हात घेवन, आपले पांय बेदलेले देखून, आपली कुश बेदलेली पळोवन तो जेजू आमकां येतलो आमची जोडटी करूंक. पूण त्या वेळार ताची कूड देवाच्या खुशेन, देवाचे पदवेन जोगजोगीत जातली. जे आपोस्तलांक दिश्टी पडले त्या दिसा तेच पयर जेजू आमकां दिश्टी पडटलो वैभवान आमची जोडटी करूंक. म्हणटात बरे मनशांक एके वाटेन दवरतलो, वायट मनशांक दुसरे वाटेन दवरतलो. आनी हें शुभ वर्तमान जें आमी आयकतले हांव त्या फुडल्या आयतारा दीस. राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यांनी येयात आनी संवसार रचल्याक तुमकां तयार केल्लें राज तुमचें दायज म्हूण घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण वाडलें. हांव तान्नेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांवें वाटसर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका वाटसर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. हांव विगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हज्यावर खबर मात घेतली. बोणकोणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेले पळयोवन जेवण दिलें, तांदूळ पळयोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसर कसो पळयोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळयोवन तुका न्हेसूंक दिलें, तूं पिडेन बोणकोणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक केलें हांव. आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुका सत सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणींक तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. आनी मागीर वायट मनशांक तो म्हणटलो, शिराप पडलेलो न्हू, देंवचाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाचे उज्यांत म्हजे थावन कोडसरून वचात. कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक तुमी म्हाका वाडलें ना. हांव तान्नेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना. वाटसर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना. विंगडो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना. पिडेंत आनी बोणकुणीत पडलोलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना. आनी त्या वेळार तीं ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तान्नेल्लो, वाटसूर विंगडो जाल्लो, पिडेंत बोणकुणीत पडलोलो पळयोवन तुजी चाकरी करूंक ना. आनी तेन्ना तो जाप दिवन म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगता,
ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना. आनी ही सासणूची कास्तीक बेतोली. पूण देवाक मानव लोली मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक बेतोली. देवाचें उतर हें. मोगाळ भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर उगडास कोत्ता आमकां. एक व्हडलो कायदो देवाचो आमी मोग करूंक देवाचो आनी मोग करूंक पेल्याचो. ह्यो दोनूय वस्तू बरोबर आसूंक जाय. ती आमी कुशीन काडूंक जायनात. आनी ते पासून भाग्यवंत जो हांव भागवत जाको म्हणटा, जो तर तूं म्हणटा म्हाका भावार्थ आसा, देवाक आमी मानता, पूण जिवितांत बऱ्यो करून नात, हो तुजो भावार्थ पलको फुटकिरो. आमचो भावार्थ बरोबर आमच्योय बऱ्यो करून आसूंक जाय. देवाचो मोग पेल्याचो मोग एकठांय आसूंक जाय. जो देव आमकां दिश्टी पडना, तो तर आमी म्हणटा मोग आमी कोत्ता. खंय पुरी म्हणूंक आतां येता आमी पेल्याचो मोग करिना जाल्यार हांव देवाचो मोग कोत्तां. मागुया मोगाळ भाव भयणीनो, जें जेजून आमकां सांगलां हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी काळजांतान चिंतून दिवंक. हें सांगूंक जायते बरी आमचेच आमी चिंता, पेल्याचें आमी विसरता. ही गरीबसाण जी आमकां दिसता ह्या संवसारांत, आमचें बोट आमचे फुडें हात फुडें काडूंक जाय. कितें तर हे गरीब पेल्या पासत आमी करूंक. आनी तेन्ना देवाच्या मुखार आमचो बाबार्थ खरो जिवो आसतलो. उगडास करुया जेन्ना त्या वोपारीन जेजून म्हणलें की ह्यो पिसाट आंकवारी आपल्या दिवल्यो घेतल्यो पूण तांणी तेल व्हेलें ना. दिवल्यो म्हणजे देवाचो मोग आनी तेल म्हणजे पेल्याचो मोग. जो तो पेल्याचो मोग नासलो तांकां काजाच्या वस्त्रांत भितर घेवंक फावो जालें ना, दार बंद जालें. तेच परी केन्ना थोडे मनशाक म्हणटले देवाक, जेजू तुज्या नांवान आमी जायतें बरें केलें, तुज्या नांवान आमी पिढ्यो बऱ्यो केल्यो, मिलाग्र्यो केल्यो, तुज्या नांवान देवजराक आमी पयस केलो. पूण जेजू आमकां उगडास कोत्तलो, जेन्ना तुमी पेल्याचो मोग करूंक ना, हे वस्तू सगळे फुटकिऱ्यो वर्ततात, म्हजे थंय पयस सरात. ही देवची उतरां काळजांतान आमी चिंतुया. जो तर आमी सत म्हणटा की ह्या संवसारांत जाले उपरांत एका नव्या संवसारांत आमी भितर सोदतले आमच्या जिवितांत हो मोग पेल्याचो गोठ आसूंक जाय. खरेपणी आमी असोक पडटा. आमचो मायेचो आदार आमी मागुया. तिणें आमकां कृपा दिवंक, कृपा जोडून घेवंक आमचे पासत हो पेल्याचो मोग आमच्या खोर्यांनी परजोडीत जावंक. तेन्ना खरेपणी देवासोवें सुकेस्त आनी भावार्थांत आमी स्वर्गीय राज्यांत भितर सोदतले. विस्वासान आमची माई लागीं आमी मागणें करुया. हे बोव कोनवाले आंकवार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवाश्यान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये मुचे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरव करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन.
मुघल भाव भयणो, जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आमच्या आल्ताराचेर आमी दवरता ताका नमस्कार करुया आनी ताचो आशिर्वाद मागुया. जेजूक आमी उलो मारुया. काकुत्सरा सुमे जेजू उगडीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजेपणच्या आल्तरावेल्या साक्रामेंतांत तूं रावलाय. सदांच हांसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान तुज्या दुया दोळेपणान आमचे मोती गेण्याने वयर तुजी सोत्या चुलोय. तुज्या बऱ्या मोगान आमकां शेगुण्याची वाट तांकोवंक शिकोय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्थानांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवोवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेव देवस्थानांत स्वर्गार भोगोवंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया आमच्या पिडे म्हणटा पासत आमचो आदार आसा सुमेच्या नवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुमिया म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे पासून आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच भोगोवंक कुडीची भलायकी आनी आत्म्याची शांती आनी अनुदवंत आदारान बागेवंत सदांच आंखवर मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतेंतली आनी भोगोवंक पावोवंक सासण दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं. तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोद पवित्र देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाळ तुगूं. आमेन. आमेन. Moi powieci kartału, dukorniacza dolioni, sole sa swoda daraczy mai, sorportucia pajalabi, tudzie wejmin malom tu so, olom tucia surdu canto, credo santos conductuce, mai tu castel povero. Media voitia sacramenta, sorbot namaskar koya, pria pornia da place podle,
देवा ह्या अजबाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रक्ताचे पवित्र मिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुजे सोडवणीचो फोड, तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणांच्या सासणांक. Amen. सदैव जावं देव, सदैव जावं ताजें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताजें भोव पवित्र कालीस, सदैव जावं ताजें भोव अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदैव जावं देवाची व्हड माये भोव भागिवंत मारी, सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदैव जावं तिचें अनोदवंत कुर्दियात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भागिवंत जुजे तिचो भोव निर्मलपती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताय. My Bogor Masunduri Adanata Wadagi Kota Vir Vichitangwari Pau Mai Pau Pratawami Mari Pau Tu Pawangkau Mari Pau Tu Pawangkau Pau Surui Usga Kotini Mari Pau Pratawami Mari Pau Duki Kotini Pirestan Polvoriani Falha Bistan Jerusalem Dola Din Santos Porto Mari Pau Tu Pawangkau Mari Pau Tu Pawangkau Pau Surui Usga Kotini Mari Pau Pratawami Yagnikat Pau Matrituinan Paksay Paglas Kurtiyan Amitan Chikor Kungaityan Sangatin Suki Sortan Mari Pau Tu Pawangkau Mari Pau Tu Pawangkau Pau Surui Usga Kotini Mari Pau Pratawami Mari Pau Angkot Nastolia Amchikay sa Angela Tangkay Tuja de Malasya Pagkasambay Bay Pitutya Mari Pau Tu Pawangkau Mari Pau Tu Pawangkau Pau Surui Usga Kotini Mari Pau Pratawami बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. Amen.